काले लायक जालें. मस्त कॉमेडीज आशिल्लें आनी एक पळया म्हूण भोगलें म्हाका. Thank you. कशी लागली movie? बरें, भारी बरें आसलें पिक्चर, बरें आसलें. देव बरें. बरें जायत, मेळया, देव बरें करूं. Thank you. Film बरें आहलें. बरें आहलें. या, बरें काल आहलें. लायक जालें. कॉन्सेप्ट लायक जालें, बरें आहलें, ओवरऑल बरें आहलें. Thank you. मस्त खुशी जालें, बरें आसलें मुवी. सगळ्याची ॲक्टिंग खुशी जालें. मस्त आसलें. बरें, एन्जॉय केलें आमी. मस्त बरें जालें फिल्म. एक्टिंग सगळ्यांचें मस्त बरें आसलें आनी असल्या एका टॉपिकान एक फिल्मान स्टोरी करूंक जाता म्हणून हांवें फस्ट चिंतलें. मस्त बरें जालें, सर्वांक शाबासकी. Thank you. बरें जालें. आयच्या भुरग्यांक एक बरी समजून येयलें. बरी जालें, बरें जालां. फोंडोसो मिस्तेर फिल्म हांवें पयले पयटी पळोवचें. बारी बरें करून तुमी केलां आनी जोक्स आनी बरोबर आसात. मागीर हें केवल फिल्म न्हय, पूण एक संदेश तुमी दिला. आमी क्रिस्तांव जावन जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक एक भोगसणेचो एक संदेश घेवन आयिल्लो आनी तें एक संदेश बरी बऱ्या रितीन तुमी ह्या फिल्मा मुखांतर भायर हाडलां. ते देखून निर्देशकांक आनी प्रोड्युसरांक म्हज्या तर्फीन हांव धन्यवाद सांगूंक अपेक्षिता. Thank you. कशी लागली? बरी लागली. काल हें मस्त एंटरटेनमेंट आहलें आनी ताचें एंटरटेनमेंटा सांगात तुमी तें लास्ट एंड केलें पळय तें मुवी, तें बारीक बरें म्हाका रुचलें. काल म्हळ्यार तातूंत एक तुमी तें मॉरल दितना पळय उरलें पुरो विसर पडटा, तें काळजान बरें उरता. नाटवंच्या बरें देव देवाची घालें काकळूत आनी ते बरें तातूंत सूख केल्यार म्हूण न्हय, भोगसाणें आसा म्हणलें तें. म्हळ्यार सुकी कोणी करता म्हणलें तें भारी अपुरबाय जालें म्हाका खरेंच. पूण तें सगळें मस्त एंटरटेनमेंट जालें. थोडे इशीन दिशीन अननॅचरल नॅचरल म्हणून चिंतून गेल्यार जायना. हांसचें तितलें जालें, बरें जालें. देव बरें करूं. Yes, thank you father. दर्शन दिया. Good attempt. You can improve, to tell you frankly. We found it okay, hilarious, but still there is room for room for improvement. But at the end, the message was good. He good message to me. Last he message दिली म्हाका लायक जाली ती. Thank you, all the best. हाय, हांव रोनाल्ड ऑलिवेरा. म्हाका मुवी भारी बरी रुचली. रुचली म्हळ्यार एंटरटेनमेंट मात न्ही, एक्टिंग सगळ्यांचें भारी बरें जालां आनी अखरेचो तो एक संदेश म्हाका भारी बरो रुचलो. ओवरऑल हांवें आतां पळयल्ल्या कोंकणी मुवी पैकी एक बरें मुवी म्हूण सांगच्यान कसलोय दुबाव ना. ह्या निर्मापकां आनी सगळ्या एक्ट केल्ल्या सगळ्यांक देव बरें करूं आनी आज हें शो हांगासर आसा केल्ल्या मानेस्त मायकल डिसोजा की देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं.